भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मुगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आज सप्टेंबर म्हयन्याचो 1 तारीख. नवो म्हयनो आमच्या हातांत जेजून दिला. ऑगस्ट म्हयन्यांत जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवया. सप्टेंबर म्हयन्यांत आमच्या संगाता रावून आमच्या दिसपडत्या ग्रासांत आमच्या कामांत सर आमच्या गरजांक फौज करूंक जावंक म्हणून त्या जेजू लागीं आमी मागया. कित्याक जेजू आमचो हात धरून आमकां तो चलयता, आमकां तो राखता आनी सांबाळता. वायट विघ्नांत तो आमकां सांगात दिता. तर आज जेजू आमकां भोव अर्थ शिकोवण शिकयता. लुकाचो वांजेल अध्याय 7 ओळ 7 तावन 8 पर्यंत, 14 तावन 16 पर्यंत आनी 21 तावन 21 आनी 3 पर्यंत जेजू पुर्वजांच्या रिवाजा विचांत आमकां शिकोवन दिता. पूण अध्याय 7 ओळ 14 आमी वाचूंक गेल्यार परत्यान एक पोटी जोम्या लागीं आपोवन जेजू सांगा लागलो, ऐका तुमी समेस्त आनी हांव तुमकां सांगता. तें तुमी समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना. भायर तावन कितें मनशाच्या भितर वेता तें मनशाक मेळयना. बगार पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. मनशाच्या तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. तें कसलें जावंक पुरो तें आमकां वळ 21 वर्स 21 पळोवंक मेळटा. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजा तावन भायर सरता तें हें खोटें आलोचन, प्रद्वार, अनैतीक संबंध,
चोरी, खून, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटेपण, बसकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण हे सर्व वायट मनशाच्या भितर थावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. वैमुगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज जेजू पुर्वजां विचार सांगता तशेंच मनशाक कसले मेळयता म्हूण सांगता. पयल्यान आमी पळोवया पुर्वजांच्या रिवाजे विचारांत. जेजूक थोडो व्यक्ती फरिसेव एक पंगड करून पुर्वजांच्या रिवाजा विशांत विचारूंक आयले. कित्याक म्हळ्यार जेजूचे शिष्य थोडो रिवाज पाळिनातले. जावंक पुरो एक आयच्या वांजेलान आमकां मेळोंक मेळटा हात धुवचें. दुसरे कडेन आमी पळयता साबाताच्या दिसा तांची साबात पाळिनातलें. काम करूंक ना जाल्यार काम करचें. हें पळोवन जेजूक येवन ते आज सवाल करतात. त्या देखून जेजू सांगता पुर्वजांचे रिवाज मुखाच्या भोवान आनी मिनो दोन संगती आसात. एक उपादेश आनी एक रिवाज. उपादेश देवान मनशाक दिल्ले ते जावन आसा 10 उपादेश. ते आमकां पळोवंक मेळटा दुसऱ्या पुस्तकांत खंडी जावन उत्पत्तीच्या न्ही खंडी जावन निर्गमन पुस्तकांत अध्याय 20 आमकां पळोवंक मेळटा कशें देवान 10 उपादेश मनशा कुळाक दिले. निर्गमन पुस्तक एक्झोडस चॅप्टर 20. ताच्या उपरांत आमी पळयता मगाच्यान आयिल्ले ते 2 बूक खंडी जावन लेवी शास्त्र आनी गणान लेविटिकस आनी नंबर्स हातूंत जाय तितले रिवाजे बरोवन घाल्यात. हे काल्याक बरोवन घाल्यात म्हणून जेजू आमकां चारी वांजेलांत थंय आमकां शिकयता. तो सांगता तुमच्या काळजाच्या दारुणाया खातीर मैजेन अशें बरयल्लें. हे जावन आसात रिवाज. त्या देखून रिवाज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जावंक पुरो जेजू सांगता लुकाच्या माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5, 6 आनी 7 आमकां पळोवंक मेळटा. अशें पळोवंक गेल्यार रागा विशांत शिकोवण जेजू शिकयता आसतना जेजू सांगता तुमच्या पुर्वजांनी अशें सांगिल्लें आसा पूण हांव तुमकां अशें सांगता. दुसरें प्रद्वरा विशांत तुमच्या पुर्वजांनी अशें सांगिल्लें आसा पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोट्या नदरेंत एका स्त्रियेक पळयता तो ताणें तिचे कडेन प्रद्वार कर्ण जाला. जावंक पुरो लग्न बांदा विशांत ह्या लग्न बांदा मोडच्या विशांत जेजू सांगता अशें बरयल्लें पूण हांव अशें सांगता. वय पारीकपणा विशांत दुस्मानाच्या मोग करच्या विशांत आनी हर एका विशांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू सांगता. दान धर्मा विशांत मागण्या विशांत उपास करच्या विशांत अशें बरयल्लें पूण आतां हांव अशें सांगता. हे जावन आसा रिवाज. फरिसेव सादुसेव आनी जुदेव पाळून आसले पूण जेजू ह्या रिवाजेक नवोच अर्थ दिता. तुमकां दिवचें जाल्यार एक उदाहरण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आदी मागा सक्कड इगर्जेनी गांठ आसली. आमी गांठ पळयता आनी आमी आयकलां काल्याक गांठ दिताली. गांठ ती काल्याक मारताली म्हणलें कोणूय सवालां विचारल्यान की विचारल्यार तुमकां जाप मेळ्ळें जावंक पुरो. आदी मागा वॉच नातिल्लें घडयाळां नातिल्लीं. सकाळीं 5 वरार या 6 वरार इगर्जेचे गांठ मारता आसतना आमकां कळटालें आतां वरां 5 जालीं उठाचें म्हणून. ह्या दनपाराचें 12 वरांचें गांठ मारता आसतना आमकां कळटालें दनपाराचीं 12 जालीं म्हणून. ह्या सांजेर गांठ मारता आसतना
ती 7 वरांची गांठ 7 जाली म्हणून ही गांठ सगळ्या त्या लोकांक इगर्जेच्या जावं पुरो क्रिस्तावांक या अक्रिस्तावांक एक वेळाचो संबंध सांगतालो. हो वेळ जालो म्हणून त्या गांठीद्वारे लोक समजताले. पूण आज सगळ्या कडेन मोबायलांत या आतार वाच बसून या घडयाळ आमच्या घरांत आसा जाल्यान आमकां आज गांठीची तितली गरज ना. दुसरें जावन आसा मोगाच्या भोवन आनी भयणो, आमच्या मिसा वेळार आमी गांठ मारता. कुमगार या जेदना याजाक वयर उखलता आसतना या काल्स पवित्र काल्स वयर उखलता आसतना याजाक आल्तर भुरगे गांठ मारतात. कित्याक म्हळ्यार आदी मागा मीस लातीन भाशेन आसलें, लॅटीन भाशेन आसलें. लोकांक समजून आसलें लातीन भास. लोकांक जेदना मिसाचे प्रमुख भाग येता आसतना गांठ मारन सांगचें आसलें, आतां तुमी दिंबीवर पडा, आतां पवित्र वेळ जावन आसा म्हणून. वैमगाच्या भावांनो, हें करतालो त्या दाळा दियोकोनाक लातीन भास येताली. पूण आतां मीस आमच्या भाशेन आसा. त्या देखून गांठीची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां मीस अर्थ जाता. आमकां मिसाचो एक भाग आमकां कळीत आसा. खंयचो भाग प्रमुख येता म्हणून आमी त्या वेळार उबें रावचें, या दिंब्येर पडचें, या बसचें आमी पळयता. तर मुगाच्या भावान आनी भयणो, सभा रिवाजे आमी पाळटा, पूण ते कित्याक म्हणून आमकां कळीत ना. दुसरें जावन आसा, आमकां कसलें मेळ्ळें करता आमचें उलोवणें. मुगाच्या भावान आनी भयणो, आमचें चिंताप, आमची साल समकण खंडीत जावन आमकां नितळ करता या मेळ्ळें करता. आमच्या कुडीक वचें खाण न्हय. आमच्या कुडीक वचें खाण म्हाका मात्र ती पिडा येवंक दिता, पूण आमचें उलोवणें असल्या सर्वांक पिडा दिवंक शकता. जावं पुरें उदाहरण दिवचें जाल्यार एकलो रागान घरा आसल्या भुरग्यांक बायलेक जोर करता जाल्यार तें त्या वातावरणांत विबाड करता. जावं पुरो एकलो पिवण येवन घरांत अशांती करता जाल्यार त्या घरांत आसल्या सगळ्यांक तें लागू जाता. वैमगाच्या भावान आनी भयणो, त्या देखून जेजू म्हणटा, जें कितें आमच्या भितर वता तें मनशाक मेळ्ळें करना, बगार जें कितें भायर येता. तर मुगाच्या भावान आनी भयणो, आज जेजू आमकां 2 संगती सांगता. जेदना तूं रिवाजे रुली रेग्रो पाळटा आसतना पयले विचार, तें हांव कित्याक पाळटां. ताच्या द्वारे म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक ह्या समाजाक कितें बरें जाता. दुसरें जावन आसा मुगाच्या भावान आनी भयणो, जेदना म्हजें चिंताप करण्याद्वारे आनी उतरांद्वारे हेरांक मेळटा. बॉडी लँग्वेज अँड वर्ड्स आमी म्हणटा. त्या देखून आमी उलोवचें, या आमची करणी हेरांक संतोष दिवची, शांती दिवची, मोगाची जावन म्हणून आमी ह्या वेळार मागया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी गायन आमी गावया. तशेंच गायना उपरांत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हाडून आयल्या मोठी माये, प्रथम फळां तुजी बाळां पेटोवन दिता माळो राणे. बाळो मोरये आमचे राणये, हांव तूं आमकां भुरग्यां माये. बाळो मोरये आमचे राणये, हांव तूं आमकां भुरग्यां माये. पापा विणे देवा देणे
सातान जोखीम लाभले माये पवित्र करता जियोचिने जेजू सोम्याक दिलोय माये बाळक मोरये आमचे राणये हांव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळक मोरये आमचे राणये हांव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळक मोरये आमचे राणये हांव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळक मोरये आमचे राणये हांव तूं आमकां भुरग्यांक माये हांव तूं आमकां भुरग्यांक माये. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीची BP हाय जाल्ली आनी लिव्हर सुजिल्ली. ते दळा हांव कंतीन बुडल्ली. आमी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बरवोशान मागोन आशिल्लें हांव. आतां देवाच्या दयेन म्हज्या मम्मीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मोनिका डिसोजा म्हणली भयण शिवमोग्गातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका सुमार 10-12 वर्सां तावन एलर्जीची खोंकली आशिल्ली. हांव आयुर्वेदीक आनी इंग्लीश कितले वकात केल्यारी गूण जावन येतलें. कितल्या डॉक्टरा लागीं गेल्यारी सुमार जावन येतलें. तेन्ना डॉक्टरान एक दीस ब्लड टेस्ट करूंक सांगिल्लें. तातूंत एलर्जीची खोंकली म्हणून कळून आयलें. तेन्ना म्हज्या आंटीन म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचें लिंक दिलें. ते दळा तावन हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बरवोशान हांव दिंबयेर पडून रडोन मागोन आशिल्लीं. जेजून ताच्या अमोलीक रक्तान म्हाका आपडून गूण केला आनी म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. ब्रह्मावर्तावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, एका वर्सा आदीं आमचें घर बांदूंक आमी निर्धार घेतिल्लो, पूण आमकां साबार अडकळ्यो आशिल्ल्यान आमकां घर बांदूंक जालें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा बावार्थान उसार नाशिल्लें हांव. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्लें हांव. आतां देवान आमकां सर्व अडकळ्यातावन निवारण आमकां एक बरें घर फावो जाला. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजो डाडा आयर्लंडांत आसा. म्हजो डाडा कामा खातीर गेल्लो, पूण तरी आमकां आर्थीक अडकळ्यो आशिल्ल्या वरवीं आमकां एकल्यान काम सोदूंक कुमोग केल्ली आनी म्हज्या डाडाक एक पार्ट टायम जॉब मेळिल्लें. तें म्हज्या डाडाक फकत 4 हप्त्याचें काम जावन आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान आमी मागोन आशिल्लें हांव. आतां म्हज्या डाडाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेजू क्रिस्त ते मुगाच्या भवनणी आनी भयणीनो, मागया आमी
आमच्या कुटुंबाच्या सर सण्या पासोतू प्रत्येक जावन मलगड्या पासोतू ताणी दिल्ल्यो रिती रिवाज्यो आमच्या कुटुंबाक आज बऱ्या पावंडाक पावोंक शकल्यांत. पूण जाल्यार ती रिती रिवाजे आयच्या समाजाक लागू जायना जाल्यार आमी ताचे वयर दबाव घालचे न्हय. खंडी जावन तो रिती रिवाजे आमच्या कुटुंब बरें करता जाल्यार आमच्या कुटुंबांत सांगातपण हाडटा जाल्यार खंडी जावन तें बऱ्याक म्हूण आमी मुंदवरसून वरयेत. सबार पोटी आमच्या मालगाड्यांनी आमकां दिल्ल्यो रिती रिवाजे खंडी जावन बऱ्याक पडल्यात. आमच्या जिविताक बऱ्या पावंडाक ते वचोंक पावल्यात. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी मागया त्याच जेजू कडेन. तो जेजू आमकां बरें उलोवणें उलोवंक जावं पुरो आमच्या तोंडांत न्हू हेरांक बरें उलोवणें आयकोवंक बरें उलोवया. कित्याक जाकोब ताच्या पत्रान म्हणटा, तुज्या जिबेद्वारी एकल्याचें जीव जिवीत जिवेत आनी एकल्याक मरण दिवयेत. एकल्याक वायट करयेत, एकल्याक बरें करयेत तुज्या उलायण्याद्वारे. तर आज आमी बरें उलोवया. कशें जेजू सर्वांक की बरें उलयलो. त्या प्रद्वर स्त्रियेक जेजू म्हणटा, बाये तुका कोणीय पातर मारून आनगी, हांवें मारिना, वच आनी मुखार पाता करिनाका. असलें बरें उलोवणें उलोवया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आनी त्याच जेजूक लागीं आमी मागया. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळवण्यो अश्यो आसात. येदोळूस कळीत केल्ल्या प्रमाणे लंडनांत सोलोनसच्या रितीरेसो हो तिसरो आनी निमाणो दीस जावन आसा. आयच्या दिसा ब्रदर प्रकाश त्या सुवातेर हजर आसतलो. आयचो दीस आयताराचो दीस सप्टेंबराची 1 तारीख चर्च ऑफ सेंट सेबॅस्टियन अँड सेंट पँक्रस किंग्सबरी हांगासर दनपाराच्या 3:30 वरांतावन सांजेच्या 7:30 वरांपर्यंत विशेष मागण्याची मांडवळ आसतली. कोंकणींतल्यान इंग्लीश भाशेक भाशांतर म्हणजे ट्रान्सलेशन आसतलें. भुरग्यांनो, युवजणांनो, आवय बापायांनो, वडिलांनो, तुमकां सर्वांक व्हडा संख्यान आमी हजर जावंक येवकार मागता. देवाचें उतर, पवित्र मिसाचें बलिदान, अर्गां वखाणी, शिकोवण तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन तुमच्या सर्व गरजां पासत आसतलें. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक कृपा आनी आत्मीक घाटाय आमी अनुभव करया. तशेंच यूट्यूबाचेर आयचे 3 वरांचे पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सर्व कुटुंबाच्या गरजां खातीर आसतलें. आमी तुमच्या सर्व कौटुंबीक गरजां पासत मागतल्या. देव आमकां सर्वांक ताच्या सक्तीन, ताच्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी भरून दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लविना फेर्नांडीस म्हणली भयण विरार्थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, एक इंजेक्शना वरवीं इन्फेक्शन जावन पस जावन सुजोन म्हाका रेड्ड जाल्लें. हांव डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान इन्फेक्शन कट्ट करून काडिचें म्हणून सांगलें. पूण म्हाका कट्ट करूंक नाका आसलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका ऑफिसाक वचूंक आसलें. त्या खातीर हांवें 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कळनासतना व्हडा भावार्थान हांवें देवा लागीं मागलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हजें इन्फेक्शन दुसऱ्या दिसा उठून पळयतना इन्फेक्शनांत आसली रेशी पुरा गूण जाल्ली. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें आमचो जागो सेल जावन वेचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. 3 वर्सां तावन आमी मागोन आसल्ल्या. आतां आमचो जागो सेल जाला. तशेंच म्हाका एलर्जी आनी पेंकाट दूख आसलें, तेंय आतां उणें जालां आनी त्या पासून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लाविशा फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती
ती म्हणटा मे म्हयन्यांत म्हाका एक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं आनी 2 म्हयन्यां उपरांत म्हाका एक बरें काम फावो जालां. देवान म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.